सकाळचे मागणे म्हज्या उतराक कान दी सर्वेस्परा, म्हजें रुदन आयकून घे. तुका उलो मात्ता म्हाका चीत दी, म्हज्या राया म्हज्या देवा. तुकाच हांव प्रार्थना कोत्ता सर्वेस्परा, कित्याक सकाळच्या वेळार तूं म्हाका आयकोताय. देखून सकाळीं म्हजी मागणी तुज्या मुखार घालता आनी तुजे दोळे लावून रावता. सुमूर्तीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठांचेर आसूं. सगलें बरयलोलें आसा तें वेवसायेन सांबाळचे खातीर दीस आनीक रात ताचेर नियाळ कोर. तेन्ना सगलीं तुजीं कामां शांती पावतलीं आनी तुका यश मेळटलें. बोलिश्ट आनीक तीर गोट रावूंक हांवें तुका सांगूंक ना. भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सवे आसा. तूं कितें करूंक फुडें सोदताय तें बरें जातलें आनीक तुजे वाटेर उजवाड परजोळटलो. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. घोट दुर्गाच्या शारांत ताणें आपल्या मोगाची विस्मितां म्हजे खातीर करून दाखयली. देखून हांव सर्वेस्पराक वाखाणटा. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकाऱ्यांच्या फासांतलो आनी मोर्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोटांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाकां खाल तुका आसरो मेळटलो. तुजे बासावणे परमोणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायटांक म्हजें जैत व्हरून दिवं नाका. तुज्या मुखामळाचो परजोळ तुज्या चाकराचेर फांकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय. आपल्या वावराचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागणी कर आनीक तुजे अजूनय शांती पावतल्यो. खंयचेच वनस्पतीन वो झाड पाल्याच्या वखदान ती बरी जावंक ना, पूण फक्त सगल्यांक पेकोवपी तुज्या एकाच उतरान दुनिया तांकां पेकयली. होय, तुका एकल्याकूच जिविताचेर आनीक मरणाचेर पदवी आसा. तुज्यान एका मनशाक सामको पाताळाच्या दारवट्याशी पावोवन पोत्तून जिवीत दिवं येता. तर भिवूं नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाताक आसा. हुस्क्योन घाबरून पळोवं नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बोलवोन करतां आनी मजत दितां. म्हज्या जैतिवंत उजवे हातांत तुका सांबाळून दवरतां. पळय, तुका जळटाले ते सगळे लोजेन भरोवन तकली पोंदाक घालतले. तुजे कडेन झगडें मारूंक सोदताले ते धुलेन वेतले, नाच जातले. तुजे कडेन लढाई करताले तांकां तूं सोदूंक भोंवतलोय, पूण ते तुका सांपडचे नात. तुजे लागीं झूज करताले ते भोगोन वेतले, नाच जातले. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव. तुज्या उजव्या हाताक गोट दवरतां. हांव तुका सांगतां, भिवूं नाका, हांव तुज्या आदाराक येतां. आनीक अशी तांच्या ओंठांतली वाखाणणी उपजयतलो. शांती पयशिल्यांक लागशिल्यांक शांती म्हणटा सर्वेस्पोर, पळय हांव तांकां बरी करतलो. सर्वेस्पोरा, तूं म्हाका राखताय, तूंच म्हाका धीर दिताय. आकांताच्या वेळार तूं म्हजो आसरो. पृथ्वेच्या सगल्या शिमातावन सगलीं राष्ट्रां तुजेशी येतलीं आनीक म्हणटलीं, आमच्या पुर्वजांक मेळ्ळें तें दायज फोटकिरें, अर्थ नासलोलें, कित्याकूच उपकारो नासलोलें. म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनीक हांव बरो जातलों. म्हाका तारोण दी आनी म्हजें तारोण जातलें, कित्याक तुजीच हांव स्तुती करतां. रातचें मागणें. हांव उलो मात्तां ते वेळार म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय काकलूट कर. म्हजें मागणें आयकून घे.
आमेन.